माझे नाव विलास गावडे, हांव रेजिडेंट खांडेपारचो आनी ह्या रस्त्या बद्दल आमी ह्या पयलीं अठरान खूब हायलायट केल्लें. हे कटींग आसा पळय तें सारकें केल्लें ना आनी हो रस्तो सामकोच बिजी रोड जावन आसा फोंडा खांडेपार हे हाका. आनी ह्या पयलीं अशीच खूब फावटी लँडस्लायड जावन हांगासर खूब लोकांचे जिवाक धोका आसलेलो. पूण प्रशासनान काम तर केलें हे दबावान, पूण कसलें हलगर्जीपणाचें काम केलां तें कितकें थर्ड ग्रेडीचें तें कळटा हांगासर. ऑलरेडी परत तो मिसअलायन जाल्लो आसा, रिटेनिंग वॉल बांदलेलो आसा तो, आनी परत लँडस्लायड जायत आसा. सो गव्हर्मेंटा कडेन मागता हेजेर परत लक्ष घालचें आनी वेवस्थीत तें कितें तेका प्रोविजन अशें करचें की ह्यान फुडें लोकांक परत असो जिवाचो धोको जावचो न्हू. आनी आतां कंटिन्युअसली पावस पडल्या कारणान लँडस्लायड परत हेजी जायत आसा. हांगसरल्यान लोक जो वच करता लोकांचें मुवमेंट चालूच आसा. सामको हो हायवे जाता, नॅशनल हायवे म्हणजे पेंजीम टू बेलगांव हायवे, आनी आमकां फोंडा टू खांडेपार हो सामकोच लोकल्सांक सामको रेगुलर हें जाल्लो आसा. सो गव्हर्मेंटा कडेन आनी लोकल मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट करता हेजेर कितें तरी बेगीनच्या बेगीन एक्शन घेवची. हो रस्तो जावचो हाचेर आमी मोगो पक्षान भरपूर हातभार लावन हो रस्तो करून घेतिल्लो. बट आज ताजी परिस्थिती आनी वर्स्ट पार्ट ही रिटेनिंग वॉल. ही जी रिटेनिंग वॉल आसा ही केन्नाय कॉलेज जावं शकता. आमी जर क्लोजली नोटीस करत जाल्यार ती ऑलरेडी केल्ले ना आनी ताका अशें सगळे खडयो घालून ताका स्टॉप केल्या. सो हांव गव्हर्मेंटाक आनी फोंड्या मंत्र्याक आनी फोंड्या BJP मंडळाक जे फक्त कॉपी पेस्टाचो बिझनस करता तांकां मातसो हांव सांगूंक सोदतां की बाबा लोकांच्या लायफा खातीर एक्टिवेट जाया. कॉपी पेस्ट करता जाल्यार सारक्यो गजाल्यो बऱ्यो करा. बाबा ह्यो रिटेनिंग वॉल पडत जाल्यार फाल्यां कोणी भुरगे हांगाच्यान भरपूर वता तांचेर कोणाचेर पडूं शकता. त्याच प्रमाणे हांगा जे अंगणवाडी स्कूल आशिल्ले तेही बंद पडला. ताजेरी कितें तरी बाबा आमकां म्हाका दिसता एक ओपन करून ताजेर ती चलपा जाय. हांव 1 ते 2 दिसान ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक मेळटलो आनी ताका सांगतलो की फोंड्याचे रस्ते जशे धुवून गेले, फोंड्याची रिटेनिंग वॉलां जशी कॉलेप्स जावपाक लागल्या, म्हाका दिसता ऑनरेबल CM आनी PWD मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतान जाता तितली स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय. कारण फोंड्याचो मंत्री ताजेर लक्ष दवरना. फोंड्याच्या मंत्र्याचेर कित्याचेंच लक्ष ना. तो पळयत जाणा म्हाका दिसता कितें चल्लां आनी कितें ना तें. आनी फोंड्याचे मंडळूय BJPचे कांय भानगडीन म्हाका दिसता पळयिल्लें दिसना खंयच्या गजाली. तांकां सिरियसनस ना गजालींच्यो. ही रिटेनिंग वॉल केन्नाय कॉलेप्स जावं शकता. ही रिटेनिंग वॉल अर्दी 80% कॉलेप्स ऑलमोस्ट पडपाक पावल्ली आहा. आनी अशी फोंड्या भरपूर गजाली आतां आमी फोंड्या जाग्यार वचून लोकांक दाखोवन दितले की बाबा फोंड्या परिस्थिती कितें आहा.